हो ह्या संपूर्ण साधनाच्या माध्यमांतल्यान देवाची उतराची पुरवणी करून आनी हें उतर सगळ्यांक पावोवन आमी सगळ्यांनी फावो तो दोतोस दिवन देवाचो आदार आनी कृपा हे दिसान आमकां सगळ्यांक आनी अदीक करून आयच्या नव्याची मादवत करतल्या परमेरवारो हे समुदायाच्या वांगड्यान मागुया. हो विशय आनी कल्पना मनान दवरून एक पवित्र दिसाचे भेटेन ते बरी मार्ग घेवचे खातीर आमची प्रार्थना वळखून घेवन करून देवा लागीं आनी वचोन मागुया. सोल पोतेला देवा आनी तुमकां मागुया. सर्वेस्परा देवा आमची असोत्तायेन सडवणीची वाट तांतून भाग्यवंतांची देख आनी आलाशिरो तुवें आमकां दिलाय. सांत आनांचे देखीक चलून आमी तुजेशी पावून मागता. आमच्या सुया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सभेन पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासवट चलयता शासनाच्या शासनान. जेरोमायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावरलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर तुज्या कानार अशें सादलें. वच आनी हें उतर जेरुसालेमाच्या कानार पडलेल्यान सादय. सर्वेस्पर अशें सांगता, तुज्या तरणेपणाच्या वैभवाचो म्हाका उगडास येता. तुज्या अकळपणायल्या दिसांच्या मोगाची याद येता. अरण्यांतल्यान कामाई करून नासलेले जमनींतल्यान तूं म्हजे फाटल्यान आयली. इस्रायल सर्वेस्परा संस्कारलेली कर्जा आसली. ताच्या पिकाचे प्रथम फळ ती. तें खातालो ते गुन्यांवकार जातालो आनी ताका वायट जातालें. पिकाल देसान ताची फळां
वर्साची गिरेस्तकाय भोगूंक तांणी म्हाका वळखूंक ना. संदेश सांगूंक लागले आनी मोल नासलेल्या वस्तू फाटल्यान गेले. हें पळोवन तूं मुळगा वज्याक जा, कोटाक जा. कोटाकून सारकेंच मनेत राव, उलयता तो सर्वेस्पर. म्हजे परजेन 2 वायटां केलीं, तांणी बुनयारां मारलीं. उदकी आनी उदक धरून उपकारना तसलीं बुनयारां. आनी म्हाका जिव्यार उदकाचे झरीक सोडलो. सर्वेस्पराचें उतर आमचो जबाब जाल्ली. तुजे सवें सर्वेस्परा आसा जिविताची जोर परतून म्हणया. तुजे सवें सर्वेस्परा आसा जिविताची जोर. तुजें बरेपण सर्वेस्परा मोळपायतलें उंच. तुजें विस्वासपण खुपां पर्यंत पावता. उंच उंच पर्वतां सारकें तुजें प्रामाणीकपण. संदिराक वयर खोल तुजें निवाड. जाबा तुजे सवें सर्वेस्परा आसा जिविताची जोर. कितलो अमोली देवा मोग तुजो. देखून मनशाची भुरगीं तुज्या कातकांतलें खाव आसरो घेवन येता. तुज्या घरांतल्या शुभापणान तुजे घोडसाणीचे घसघशीत झरींतलें तूं तांकां पिवूंक दिताय. जाबा तुजे सवें सर्वेस्परा आसा जिविताची जोर. कित्याक तुजे सवें आसा जिविताची जोर आनी तुज्याच उजवाडान आमी उजवाड देखता. तुका वळखूंक पावल्यान ताका तुजो मोग सदां दाखय. प्रामाणीक काळजाचे मनशान प्रामाणीकपणान वागय. जाबा तुजे सवें सर्वेस्परा आसा जिविताची जोर. उदगार सगळे दिलावे. बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दुनिया हांव तुका दिनवसता. कित्याक सर्गीच्या राज्यान भूत तुवें लानांक केलें. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. मातेवा परमणे शुभ वर्तमान. शिसांनी लागीं सरून जेजूक विचारलें, वोपारींनी तांचे कडेन कित्याक उलयताय? ताणें परतीपाळ केली, कित्याक स्वर्गा राज्याचे गूट वळखूंक देणे तुमकां दिल्लें आसा, तांकां हेराक न्हय. आसा ताका देव आनीक दितलो आनीक तांचें माप बरोवन वतलें. पूण ना ताका आसुल्ल्या पर्यंत ताचे कडल्यान देव काडून घेतलो. देखून हांव वेपारींनी तांचे कडेन उलयतां, कित्याक पळोवनूय तांकां दिसना आनी कान दिवनूय तांकां आयकना, न्हय म्हूण समजोय ना. इस्रायलास अशें आदींच सांगून तें तांचे सवें पाडून येता. आयकून आयकून तुमकां समजोचें ना, पळोवन पळोवन तुमकां दिसचें ना. कित्याक दोळ्यांनी पळयना जावन, कानांनी आयकना जावन,
मनान समजना जावंक आनी तांचें जिवीत बदलोना जावंक आनी तांकां हांवें बरी करिना जावंक ह्या लोकांचें काळीज निबोर जालां. तांकां कानांनी सारकें आयकना आनी ताणें आपले दोळे धांपल्यात. पूण नदर आसलेले तुमचे दोळे आनीक आयकूंक सोबती आसलेले तुमचे कान भागी. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमी पळयतात तें पळोवंक जायते प्रवादी आनी प्रमाणीक मनीस आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात तें आयकूंकूय ते आशिल्ले, पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. सोम्याचे शुभवर्तमान प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या ह्या नव्यानांत हो वर्तावरील विशय संपर्क साधना वरवीं देवाचें उतर सगळ्यांक पावून जेजू सोबे निघून रावया. आमची कोंकणी भाशेन एक म्हणणी आसा, तेंपा प्रमाणे माथ्यार कुरपणे. तेंपा प्रमाणे माथ्यार कुरपणे म्हणजे त्या काळा प्रमाणे ती संपर्कां ती साधनां मिडिया जावं दुसऱ्यो वस्तू आमी उजारतात. आनीकूय आमी म्हणटा आज ते पदेर गेले कितें तें ते पदेर मेले आनी ते उंडे गेले. कितें तरी भशेन कितें म्हणूंक सोदता आमी, आमचे जायते जाणवायेची ह्यो म्हणण्यो आसात कोंकणी भाशेन दुसऱ्या भासांनी. आमी म्हणूंक सोदता आदी दुसरे भाशेन आसले त्या काळाच्यो वस्तू, आतां दुसरे भाशेन आसा ह्या काळाच्यो वस्तू. पूण त्या काळाचे वस्तूंत कितें बरें आसलें तें घेवन आमी फुडें वता आनी ह्या काळाचे ही संपर्क आमकां आतां मेळटा ती घेवन तातूंत आमी उदीक सुदारप करता. हे आमच्या समाजीक भौशीक जिवितांत आनी खासगी जिवितांतूय आमी अनुभवता. आदल्या काळान आसल्यो त्यो वस्तू आतां ना. आदल्या काळार आमी पळयत लोकांक आतां आसात ती गॅजेट्स ते वस्तू मेळोंक नासल्यो, पूण तरी आसतना तांणी बरें जिवीत जियेलीं. आतांच्या काळार आमकां जायत्यो दुसऱ्यो सवलती आसात आनी त्या काळा प्रमाणे आमी जिवंक जाय आनी उदीक सुदारप करूंक जाय. आयज आमी सगळ्या समाजाचें सुदारप करपाचें फोकस करिना, पूण आमी देवाचे उतराचेर जिवीत मांडपाचें आनी जेजूंत विगून रावपाचें आनी आमचें जिवीत पवित्र करपाचें हाचेर आमी लक्ष घालता. आदले काळाची मनशां आमची तेच करून देवाचे उतर तांकां वाचूंक सोयीक मेळोंक नासलो, पूण तें आयकून मिसाच्या वेळार ताणें आपलें जिवीत पवित्र केलें.
सादी मागणी करून देवस्पणा करून पवित्रपणान ती वाढली. आतांच्या काळार आमकां पवित्र पुस्तक वाचूंक आनी त्या भाशेन आमकां वाचूंक येता ते भाशेन, जावं इंग्लीश भाशेन, जावं कोंकणी भाशेन, जावं दुसऱ्या भासांनी ते आमकां भाशांतर केल्लें मेळटा. देवाचें उतर आयज काल आमकां जायत्या वस्तू वरवीं आतां रितीन जातात तितल्या रितीन आदी जायनासले. आतां टीव्हीचेर मिसां वो टीव्हीचेर देवाच्या उतराची परगटणी जाता, वो मोबायलाचेर जाता, वो युट्यूबाचेर जाता, तशें आदी नासलें. पूण ह्या सगळ्यांक ह्यो संपर्काचो वापर करून आमी उदीक पवित्र जावंक जाय. आमी उदीक जेजूक रिगून रावंक जाय. आनी न्हय ह्या संपर्काचो आमी दुरुपयोग करून, वायट उपयोग करून आमी देवाच्यान पयस वचूंक न्हय, पूण उदीक देवाक लागीं, उदीक आमी जेजूक रिगून रावंक जाय. आयच्या देवाच्या उतरांत दोन्ही वाचपांनी आमकां बरो संदेश मेळटा. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू वोपारेच्या साधना उदेशी वोपारी घालून आपलो संदेश दिता, देवाचे राज करता. आनी ह्यो वोपारी सगळ्यांक समजना, पूण जांचे काळीज देवा सोबे आसा तांकांच तर समजता. जांच्या काळजांत देव आसा, जी मनशां देवाक रिगिल्लीं आसा तांकांच ताचो अर्थ मेळटा, दुसऱ्यांक ताचो अर्थ मेळना. आयच्या पयल्या वाचप 3 भागांनी आमच्यांनी वांटूं येता. 3 भागांनी. पयल्या भागांत आयच्या पयल्या वाचपाच्या धर्मेश प्रभाताच्या ह्या वाचपांत पयल्या भागांत देव इस्रायल प्रजेची तोखणाय करता. तांचो मोग देवासोबे तांची अपुरबाय एके भाशेन भाकांडटा. जशे परी एक व्हंकल आपल्या न्हवऱ्याक निकतीच लग्न जाल्ली, वो न्हवरो आपले व्हंकलेक निकतीच लग्न जाल्ली, आख्खे आपले काळीज आपले जिवीत भासायतात आनी सगळो वेळ एकामेका सोबे सारून सगळे एकामेकाक मानून घेवन सगळे एकामेका सोबे वांटून ती फुडें सरतात. ही उर्बा तांकां मेळटा आसा, कित्याक ताणें निकतोच निश्चय केला की आमी हे भाशेन जियेतले हांव, एकामेकाक विस्वाशी रावतले हांव, एकामेकाचो मरोपर्यंत मोग करतले. ही इमेज, हे पिक्चर देव इस्रायल प्रजेक आनी आपणाक सोड करता. जशे परी इस्रायल वर्सां देवान सोडयली म्हणटूच हुशार जाता आनी भासायता देवा सोबे विस्वाशी रावतली. देवाक आपल्या काळजांत पयली सुवात दिली. देव आपल्या जिविताचो माज जातलो म्हणून आनी हे भाशेन ती उर्बेन जियेताय बी. देखून आयच्या पयल्या वाचपांत पयल्या भागांत देव तांची तोखणाय करता. कितले विस्वाशी तूं आसले म्हाका जेरुसलेम, इस्रायल. दुसरो भागांत देव ताका आनीक बेसांव दिता, आनीक आशिर्वादान भरता, कित्याक तांचे विस्वाशीपण पळयता देव आनी भासायता. पूण जितले देव ताका ओदीक दिता तितली देवा सोबे ओदीक उपकारी आसचे परस ओदीक देवाक आपल्या जिवितांत पयलो जागो दिवचे परस ही वर्सां देवातान पयस. आमी म्हणटा न्हय जायते फावटी जाका जो गिरेस्त वाडटा तो देवा सोबेसान पयस वता. सगळीं वचना पूण थोडी वेतात.
इस्रायल पोरचे सगळे कशें घडले जितले देवान ताका ओदीक दिले तितली देवाक ओदीक लागीं वचे सुवातेर ती समजली हे सगळे गिरेस्ताय हे सगळे बेसांवां आमकां आमी बरी देखून आमकां मेळ्ळे आमच्या वावरा वरवीं आमच्या कश्टां वरवीं ते आमी जोडयला जोडून घेतला आमी आपणायला घोव बायलां सगळे जायते फावटी अशें घडून येता हीच इमेज दवरुया मनान निकतीच गाता जाली सगळो वेळ एकामेकाच्या हाताक धरून भोंवतली बरोबर दिसाक वयतली बरोबर बाजारान वयतली बरोबर कितें जाय जाल्यार एकामेकाक एकल्याक हाडूंक जाय दुसरो आपुणूय येतलो तेजे बरोबर सांगात भितली मोग करतात एकामेकाचो पूण जशी वर्सां बोलांनी जायते फावटी ह्या मोगाचेर विसरून पडूं येता जायते फावटी बेसार माय भितर सवय येता जायते फावटी आपसुवार्थपण उदीक दुसऱ्या पासत जिवचे सुवातेर आपणा पासत जिवपाचें असलें मोल येवं येता असलें इस्रायल पोरचे सवय घडले इस्रायल पोरजा जावन आसले देवाची ओको तिचे सवय तशें घडलें ती पयस केली देवाची तिसऱ्या भागांत जायच्या पयल्या वाचपाचें आमी पळयता ती स्वर्ग पासून थोटाकलो The heavens were shocked. इस्रायल पोरजेचो वागणूक देवा सगळे पळोवन इतले देव तांकां बरें करता तें पळोवन ती देवा सगळे पयस वतात तें पळोवन स्वर्ग थोटाकलो स्वर्ग थोटाकलो म्हणजे देवूच थोटाकलो God was shocked to see the unfaithfulness of his people. असले पोरजेक कितें घडटलें तें आमकां मेळटा देव म्हणटा हांवें तुमकां जिविताचें उदक दिलें आनी तुमी तें उदक सोडून तुमी आपणाक टांक्यो बांदल्यो पूण ह्या टांक्यांत उदक दवरचे सुवातेर ते टांकयेन बुराक पडल्यात सगळे आनी तें उदक सगळें व्हांवून वता तें तुमकां जिवीत दिवचें ना आमकां हागाय प्रवाद्याच्या पुस्तकांत पयल्या अभ्यासवारांत सगळे वळीक मेळटा ही पोरजां जोडटा काम करता गोश्ट करता आनी आपले दुडू एकठांय करून बॅगान घालतात पूण कसली बॅगां ज्या बॅगांत बुराक पडलेले आसात जे पोतयेंत बुराक आसात आनी तांची सगळी जोड ती घालतात तितली जोड ती सांडटात पवित्र पुस्तकांत मेळटा आमकां हागाय प्रवाद्याच्या पुस्तकांत पयल्या अभ्यासवारांत सगळी पडली देवाचे बेसांव नासलेली पोरजां टांकी बांदता उदक सांबाळून पूण तांचे टांकयेक बुराक पडटा देवाचेर विश्वास दवरिनासलेली पोरजां जोडटा आपल्या पोतवेन आनी आपल्याचे पोतवेन आपण व्हडले जावंक सोदता पूण तांच्या पोतयांत बुराक पडलेले आसा तांची गिरेस्त सगळी गोबार जाता पूण देवाचेर विश्वास दवरता ती मनशां तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा तांकां सासणाच्या जिविताची जोर तांच्या काळजांत उक्ती जाता आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां जेजू तेंच सांगूंक सोदता जुवामाच्या शुभ वर्तमानांत 26व्या अभ्यासवारांत आमकां मेळटा 35वी गोडी जेजू म्हणटा हांव जिविताचो उंडो जो कोण हो उंडो खाता तो म्हणजे सवेची येता आनी हांव ताचे सवेची येता ताका केन्नाच भूक लागची ना आनी ताका केन्नाच तहान लागची ना म्हणटच तुमी हो जिविताचो उंडो खावन आयज आमी आयल्यात तशी ह्या दिसाक हो जिविताचो उंडो खावन आमी जरी तर त्या जिविताच्या उंड्याक जेजू आमच्या जिविताचो मास केलो आमच्या जिवितांत ताका भितर घेतलो आनी ताका आमच्या जिवितांत रिगून रावून आनी आमी ताच्या जिवितांत रिगून रावून जरी तर आमी सोय गेलो जाल्यार आमकां केन्नाच भूक लागची ना आमकां केन्नाच तहान लागची ना आमच्या आत्म्याक केन्नाच भूक लागची ना त्याच बसत भाग्यवान जेजू ते सामारिकान वस्तुरेक मायेच्या कांठार रावन ती वस्तुरेक मागीर कितें म्हणटा
हांव तुका दीन तें उदक तुजे भितर एक जोर जातली आनी ही जोर तुका जिवीत दीत रावतली. हांव दीन तें उदक, तुमी एकठांय करतात तें उदक न्हय. हांव दीन तें उदक पियेत जाल्यार तुजे भितर एक जोर जातली, तुज्या काळजांत एक जोर फुटतली आनी ही जोर तुका सगळो वेळ जिवीत दीत रावतली. तूं केन्नाच ताण लागची ना. भगिनी बाबांनो, आमी जेजूशी आयल्या आनी इस्रायल पोरजे भाशेन अविस्वासी जावची न्हय. पयली इस्रायल पोरजे भाशेन जावया, देवाक विस्वास रावतात तशें. आमी ल्हानवीक जावपाची गरज आसा. जेन्ना जेजून आमकां रिगून रावंक दिता तेन्ना आनी आमी जेजूक रिगून रावता तेन्ना जायते फावटी आमी फकत तेच म्हणटा, आमी जेजूक रिगून रावया. पूण जेजूय आमचे भितर रिगून रावंक सोदता, ताका आमी भितर घेवया. आमी ताका आमचे भितर रिगून रावंक सोयेक घेवया आनी आमी ताच्या रिगून रावया. तेन्ना आमचे भितर एक जोर मावतली, फुटतली काळजांत आमच्या, आनी ती जोर आमकांच न्हय पूण दुसऱ्याकूय जिवीत दीत रावतली. आमकां जोवाच्या 7व्या अध्यायात मेळटा. जेजू आमकां सांगता, कोणूय म्हजेर विस्वास दवरता जाल्यार आनी म्हजेशी येता जाल्यार, म्हजे सोबत रिगून रावता जाल्यार ताच्या काळजांत हांव एक उदकाची कुरपेची न्हंय व्हांवशी दवरतलो आनी ही न्हंय सगळ्यांक उदक दितली. कुरपा वाडप वाटीत वयतली. असली मनशांची जातली. आमी आतांच्या काळाची ही संपर्क साधनां वापरून करूया. आमकां मोबायल वो दुसरे यूट्यूब वो कितें इंस्टाग्राम फेसबूक हे वापर करून आमी देवाक लागीं येवया, न्हय देवाक पयस वचून. ह्या संपर्क साधना पासून देवाक आराधना दिवया. तातूंतल्यान आमी देवाक उदीक दिवून रावया. आमकां आमचो आतांचो पाप साहेब ताणें एक एन्सिक्लिकल बरयला, मानिफिका हुमानिटासम, आनी तातूंत तो आमकां दाखोवन दिता कोण बरी जेजून रिगून रावलोली मनशां एकवटान सांगातान बरोबर जियेतात. जेजून रिगून रावलोली मनशां एकामेका सोबत हुस्क्यान जियेतात. जेजून रिगून रावलोली मनशां देवाच्यो वस्तू पयलो सोदतात आनी सगळ्या ह्या संपर्क साधना वरवीं देवाशी लागीं येतात. आपले भोवडीक चिटींत आमचो बेसबसायत भोवडी बाब कार्डिनल डगाम आमकां हो संदेश दुसरे भाशेन दिता. तो म्हणटा आमकां देवाचें उतर वाचून, देवाच्या उतराक मान दिवन, ते आमच्या घरांत बरे स्वात्याचेर ताका आमी सन्मान करून सद्दां ते वाचून ताचेर नियाळ करून आमी देवाच्या उतराक वरवीं जेजूक रिगून रावूंक जाय. आमचो भावाक गोड करूंक जाय, खोलावंक जाय आनी तातूंत तेन्ना मागीर आमी आमच्या भावाक ताचे समोरणी करूंक पावतले. तो भयणी बाबांनो, भाग्यवान आन्नाचे पोरपेक आमी तयार जाताना तिणें आपले वतीन त्या काळाच्या प्रमाणे देवाचें उतर आपुणूय जियेली, आपले धुवेकूय सांगता शिकयली. आतांच्या काळा प्रमाणे आमी तेच देवाचें उतर, त्याच देवाक उदीक रिगून रावून आमी सगळी संपर्क साधनां आमी वापर करूया आनी उदीक जेजून रिगून रावून तिचे मोजती आमकां करपाक मागूया. आतां सगळीं आमी उबी रावून आमची मागणी बाबाटान आनी विस्वासान देवाक करूया. होळी शुभेच्छा पुण्याकांनी संपूर्ण साधनाचो बरो वापर करून देवाचे उतर
संवसाराच्या चारही मनशांनी पावून पावो करतकूच घेतला पुरो बापा लागीं हालुया. आमच्या राष्ट्रीय फुडाऱ्यांनी संपूर्ण साधनाचो बरो वापर करून तांच्यो तरेकवार सरकारी येवजण्यो आनी कार्यावळी गोंयचे फुड्यान पावोल्यात पुरवून आनी ह्या साधना उद्देशी जायते वायट जे पसरता ताचेर ताबो दवरून फावो ते उपाय सोडून काडल्यात पुरवून बापा लागीं हालुया. देवाच्या उतराची खोलायेन समजून घेवन आनी जेजूचा वैरीकून रावन संपूर्ण साधना उद्देशी जायते सोंपेपणान आमकां फावो जाता. ताचो बरो फायदो काडून आनी आमच्या बऱ्या उतराक कोरण्यांतल्यान जेजू परतून पवित्र आत्म्याचो उजवाड आमकां सगळ्यांक हालुया. संपूर्ण साधनाचो बरो तसो वायट उपयोग करूंक जाता. आयच्या काळांत ह्या माध्यमा उद्देशी बरें शिकोवचे बदले जायते वायट पसरप गेला आमी पळयतात. तर आमी आनी अदीक करून आयच्या नवेनाची मानवण करतल्या खोपीर वाडो हे समुदायाच्या वांगड्यान बरे आनी वायटा मदीं अंतर समजून घेवन आनी तेच आमी दुसऱ्याक आनी एकेक भाशेन तरणाट्यांक समजावंक पावून देवाचो आदार आमकां सगळ्यांक हालुया. बापा मोगळा ही काल्पिकायेन पूण बाबाटान केलेली मागणी तुजी खुशी जाल्यार तूं आमकां फावो कर. आमचे ओगेपणान आमी तुजे मुखार दवरला तेवूय तूं आमकां उदारपणान दी. हाचे वरवीं आमी तुका अदीक लागीं येवन तुज्यान रिकून रावून तुका महिमा दिवूं आनी तुजें राज करपाक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं. तुमचें बलिदान स्वर्ग पळोवपीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार तो म्हूण मागा. स्वर्गस्वरा देवा अशें आलेल्याच्या दानाचेर तुवें आशिर्वाद घातले सोडवणी फायद्याची जावं. क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सौम्य आसूं. तुमची काळजां उबारा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिवासूं येवा.
स्वरूपाने आणि स्वरूपता आम्ही तुका दिनवासन पावो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो तुझ्या मोगाच्या पता वरवीं मनशाकूय तुवें रचले ताचेच वरवीं तुज्या शिमेर नासलेल्या उदारपणान ताका ताचे मूळ सैल पटोवन दिले देखून सगळी रचना आनंदान करता तुजी सभा पृथ्वीर तुका वातावरणात धारण मेळटली तुजी वर्सां स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या सांता भक्तांची सभा त्या खातीर सगळ्या देवतां सणांनी आमी सदांकाळ संतोषान तुजी स्तुती गायता तूच सगळ्या पवित्रपणाची सूट देखून दोवा परी तुझ्या पवित्र आत्म्यान काढून ही दाना पवित्र करून आम्ही मागता सांग की आमकां आमच्या सुमिराचे येशू ख्रिस्ताची कृपा आणि कोश मरण सोसून आप कुशेन कपरागीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो आणि आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुम्ही सोम्यास घेया आणि घेया ही मोठी तुमचे पासत समोर तेच पोरी जेवण जातच ताणें नाच केलं तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुम्ही सोम्यास गेल्यात आणि आपले पियेया ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आणि सासणीक कलराचे येलोकर पातकाचे मोक्षणे मेळच्यात तुमचे पासत आणि सदारा पासत ते बाळगून कर ही म्हज्या पासात कर आणि सोरपाडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या सांता भक्तां बरोबर शासनाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आणि तांच्या सांगातांत तुका वाकण आणि महिमा गावून आमकां पावोवप येशू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ताचे वरवीं आणि ताच्या सांगात्या आणि ताचे पवित्रात्म्याच्या एकवटा देवा सर्वभूत वेदार्था सर्वमान आणि महिमा तुका शासनाच्या शासना देवाच्या उतराचे शिकून घेऊन आणि आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आज्ञामानान धरून ताणें शिकवलेले प्रार्थना घेऊन आमच्या
सर्वेस्परा सर्व वाईटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्ते आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक परमेश्वर अत्रेकल्याक आमकां तुजी उदार काकुती सर्व पात्रांतली सुकय आनी सर्व आगांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोतोरताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता मोठी शांती तुमकां दिता आमच्या पापणाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येद्या राजकोट चलयताय सासणाच्या सासणां आमेन सोव्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाचे श्री स्वामीचे कृपाकडे आमची करो देवाचे श्री स्वामीचे कृपाकडे आमची करो देवाचे श्री स्वामीचे कृपाकडे आमची करो पळया ही ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी Atam पुण्य सगळी जाणी भाव तीस घेतला आणि साखाने भुरगीं जिवाळ कडेन आपलो भावार्थ जियेता तांणीच कोन्या घेवन कोंकणीस प्रसाद घेवन फुडें सरचें घरांनी मोकून दुसऱ्या धर्माचे भाव भयणांनी तांणी पवित्र स्नान घेवंक ना आनी पवित्र सभेची मागणी जावं ना तांणी फुडें सरचें न्हय So be Jesus, so be Jesus.
वरवीं तुजे सोडवणीची कृपा आमकां अदीक अदीक मेळूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं मातशी बसले. बघितलं बाबा तुम्ही देशवान येतात जाल्यार वेगवेगळी देशवान घेऊन तुम्ही येसवाचे सांतारांच्या पायाचं शिवून येतात निसर्ग वाटून येतात पूण उदीक पुढे जाते असेल जे देशवा तुम्ही घेऊन येतात देशवाचे सांतारांच्या पायाचं शिवून ते देशवा खातीर निसर्ग भेटयल्यार एकदम बरें जातलें. नोवेनाच्या दिसांनी तुमच्या दिव येतात आयज सांजे दिव येतात फाल्यां परवां सकाळीं सांजे नोवेनाच्या दिसा तुमची देसां दिव जाता. तशेंच पुर्वे दिसा आयतारा दिसा सकाळच्या पयल्या दिसा दुसऱ्या दिसा आनी सांजे 4 वरांचेर जे दिसा जे आसा त्या दिसा तुमच्या देसा खातीर दिसा दिव जाता. आमचो कावंटर थंयसर आसा दारा भायर मुसल्यांचे दार आसा धाकटें त्या दारा भायर थंयसर फाटल्यान आमचो कावंटर आसा वॉलंटियर्स थंयसर आसा. तुमच्यान थंय वचून तुमच्या देसा खातीर मिसा दिव येता. तशेंच थंयसर आमचे स्टॉल आसा रिलिजियस आर्टिकल स्टॉल थंयसर सांताराचे मागण्यांचे आप मेळटा. दोनूय भासांनी ते आसा कोंकणींतल्यान तशेंच इंग्लिशींतल्यान. सांताराच्यो इमाजी आसा विक्रेक तवशीं आसा जेले आसा फुलांचे संतानांना बरें कोण घालून सोदतात आनी ते भाशेन सवलत करतात आनी वाती आसा थंयसर तुमच्यान थंय वचून ह्यो धर्मीक वस्तू घेवूं येता. आमची इगोर्ज म्हळ्यार वावरां आयल्यात आनी वावर म्हणटा एकदम चड खर्च आमकां जावचो आसा आनी त्या निमतान आमच्या आर्किटेक्टान जो एस्टिमेट केला तो सुमार 5 कोटी जाता. जो उपरांत मागीर आपतात वावराक आपतात ते उपरांत आमी सेटलमेंटान पयलो फेज 1 कोटीचो खर्च भाशेन करपाचें काम आमी पयलो फेज हो हातान घेतल्या सेटलमेंटाच्या मिळून सगळो मिळून हे भाशेन 5 कोटी जो उपरांत मागीर वडे 6 कोटीचेर व 7 कोटींचेर पावतलो. आमचे लागीं हांगासर लोक चड ना हे फिरगोचे फकत 70 आनी 5 फामिली आसा आनी आमची फिरगोजकारां खूब बरी 170 सुमार आमची फिरगोजकारां कितलो म्हणटी आदार करतली आतां वडे देव मंदीर सांबाळप आनी देखून आमी फाटलेदार ते तुमचे तुमकां जांकां भावार्थ आसा सांतारांचेर हे भाशेन उस्क्यान धरून तुमी हे स्वातेर येतात तुमच्यो इतिहासां घेवन तुमी येतात. जायत्यांक मेळना जे हांगासर मागलेले थोड्यांक बरो सवाती मेळटा सांपोरी सवातीन मेळ्ळ्या बरी नोकरी मेळ्ळ्या भुरग्यांची देण मेळटा. हे भाशेन कितल्योश्योच वस्तू आसा ज्यो तुमकां हांगासर येवन मेळ्ळ्या
दोस उपकारी मनान कशें तुमकां जर कितें दिवंक दिसता जाल्यार उपकारी मनान दिवं अशें मनान तुमी हे भाशेन ह्या बऱ्या कामाक आमच्या देव मंदिर भाशेन सांगतानाचे देवासान बरे भाशेन अर्थाबरी तरेन फुडें वचून तुमी ह्या देव मंदिराक आमच्या आदार करचो थंय आमचे वॉलंटियर्स आसा कावंटर आसा तुमच्यान डोनेशन दिवं येता आनी डोनेशन दितना तुमचे पॅन कार्ड नंबर आधार कार्ड नंबर आनी मोबायल नंबर तुमी मातसो दिवचो तांकां तशेंच आमी डोनेशन कुपनां म्हूण दुसवड्याक हाडिल्लीं आसा आनी ह्या डोनेशन कुपनान आमी बरी इनामां दवरल्यात आनी चड इनामां आमी दवरल्यात पयले 5 मेन प्रायजीस आमी कारां दवरल्यात 5 कारां दवरल्यात तातूंत एक कार आसा इलेक्ट्रीक कार आनी उरलेली 4 कारां पेट्रोल कार त्या उपरांत आनीक एडिशनल 8 प्रायजीस आमी दवरल्या 2 व्हिलरां ह्या 8 2 व्हिलरां मदीं 4 इलेक्ट्रीक 2 व्हिलरां आसात आनी 4 पेट्रोल 2 व्हिलरां हाचे भायर आमी आनीक 10 कॉन्सोलेशन प्रायजीस दवरलेले आसात एकूच कुतूब मनान धरून तुमी 500 रुपया जे एका कुपाना फाटल्यान मोडटली त्या तुमच्या 500 रुपया भाशेन वावर दिवचे खातीर व्हॅल्यू दिवचे खातीर आमी जाता तितले प्रायजीस दिवंक आवट ऑफ वे म्हणल्या भाशेन गेले मॅक्झिमम आमी 23 प्रायज दवरलेले आसा ही डोनेशन कुपनां म्हणून घडटात आनी व्हरची आनी अशीं आमचे इगोर्ज सारकी करपाच्या वावराक तुमी मजत करची तुमकां दिसता तर कोण तुमची लागशिल्लीं आसा वळखी आसा बरी लेखनां जी आदार दिवंक सदांच पळयात तांकांय बी तुमच्यान व्हरून ही डोनेशन कुपनां दिवं येता त्याच बरोबर आमी आत्मा म्हणजे फ्लायर्स तयार केल्या एका वरदान आमी ताचेर सगळी बारीकसाण घातलेली आसा आमच्या डोनेशन्स कुपनांची जाल्यार दुसऱ्या वरदान आमी सगळे फोटो जे आमच्या आर्किटेक्टान काडल्या जे भाशेन इगोर्ज बिगडोन गेल्या डिट्युरिएट जाल्या ते फोटो काडलेले आसा ते सगळे फोटो आमी ह्या फ्लायर्साचेर आत्माचेर दुसऱ्या वरदान ते घातलेले आसा एकूच मनान धरून की आमची इगोर्जेची असली दुर्दैवी परिस्थिती सगळ्या मनशांक सगळ्या लोकांक पावची आनी कोणूय बऱ्या मनाचो बऱ्या काळजाचो मनीस आसत ताणें हे भाशेन आमकां ह्या देव मंदिराक ताचो सांबाळ करून आदार करून फुडें सरचें तें मनान धरून आमी हे फ्लायर्स तयार केल्ले आसा ते फ्लायर्स खंय आसा आपण खंय आसा ताका पयशे ना खंय ते जर तुमकां कोणाक जाय जाल्यार ते व्हरचे आनी तुमकां दिसता आनी कोण मनशां आसात जी सोबीपणे भाशेन आदार करून असल्या कामाक देव मंदिरान आदार करून फुडें चलता तांकांय बी हे तुमी फ्लायर्स व्हरून दिवचे उबी रावली सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सो परमेदारीर बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आपलो आशीर्वाद घालून वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा सगळीं दिमी घालया सांगताना मागणी सगळ्यांनी म्हजे उपकार म्हणजे येवन सांगतान माये तुका मुळो आपल्याच्यान विनवण्यान पावतले आनी उपद्र्यान सांपडलेल्यांचो मोग करतले जेजू क्रिस्ताची आजी म्हज्या विघ्नांच्या बराबर हांव जेवना तालतिकाय तुका शरणा येता आनी ह्या म्हज्या गरजेच्या वेळार म्हाका पाव म्हूण तुजे लागीं मागता केदी ओडचून म्हजी उपरां आसल्यार ती पळय नाय तूं तुज्या आसल्या काळांत
म्हाका बाळ घेवन दवर तुजो घोरापो क्रिस्ती घोराब्यान देख आनी नमन तुज्या घोराब्यान वचतले ते चडशे करून आमच्याय घोराब्यांनी वचूशे कर गो बायले मोदे तीर मोग आनी विस्वास शिकोवन वचोडण्या आडकुळींनी सोंसणीकाय भुरग्यांक देखरीत वावराचो मोग देवाचो मोग आनी भक्तीपणाची आपुलबाय तशेंच ह्या संवसारांत देवाक मानतात आनी चडशे गुणांनी सुकेच करतात तसलो घोरापो आमकां फावो कर हे माये म्हज्यो गरजो आनी मागणी तुजे दुरे बाकीवन आंकवार मारी फुडें घाल आनी तुज्या नांवा जेजू क्रिस्ताच्या शिवासनांत मुखार त्यो दवर म्हणून मागता ओगेपणान तुमच्यो गरजो तुमी सातानाचे विनवणेंतल्यान देवाक वारच्यो सगळी येवकार म्हाका मेळसो म्हजे खातीर देवा लागीं थांबून आसतना विनंती कर माय पूण सोंपता परस स्वर्गार पावून म्हाका भाग मेळून घे तुज्या आनी बाकीवरून आंकवार मागेच्या आनी सोमेस्त संतां भक्तांच्या संगातान बापा पुता आनी पवित्र आत्म्यान सासनान वा आमच्या आमेन हे गोडवे सांगतना आमचे पासत विनंती कर आनी आमी मागता ते उपकार आमकां फावो जावचे कर हे गोडवे सांगतना आमचे पासत विनंती कर आनी आमी मागता ते उपकार आमकां फावो जावचे कर हे गोडवे सांगतना आमचे पासत विनंती कर आनी आमी मागता ते उपकार आमकां फावो जावचे कर आमच्या बापा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें नांव जीव तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दीस आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेले बक्षी नांव तशें आमची मागता मुगोस आनी आमकां ताणें पळोवंक दिवं नाका पूण वायट आमची आमकां निवार नुमान मने तुमचे कुदले सर्वेस्पोत जेता येता उस्रा मने तूं सदैव आनी सदैव तुका पुत्र जेजू बापेन केलेले देवाचे माये आमा बापेन खातीर नकोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी अंतर आनी सदां सदां आमेन उबी रावया